आज हो व्हिडिओ काडपा फाटल्यान कारण म्हळ्यार आमच्या मालभाटांत वाडपी चोरयो. तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी स्थानीक लोकांनी रेल्वे स्टेशनाचे भायर पार्किंगांत तशेंच स्टेशन रोडार जे चोर लोकांक भंय दाखोवन लुट्टाले तांकां धरले आनी पोलिसांचे स्वाधीन केले. एकदम बरें जालें. पयर आतां ह्या मजगती भितर म्हाका एक रेजिडेंटान फुटेज जाल्ली सीसीटीव्हीची तांच्या कंपाउंडां एक चोर भितर सरून कितें तरी लोखणाच्यो वस्तू घेवन गेलो. ताजेर ताजो मुद्दो नाशिल्लो. तो म्हणटा तशें फाल्यां ते चोर घरां भितर शिरून तांकां फाल्यां कोणाकय मारून चोरून धांवूंक शकतात. हांगा एक मेजर प्रॉब्लेम आसा म्हणून तो रेल्वे स्टेशन सामकें लागीं आसा जो चोराक बरें पडटा. लुटून डायरेक्ट ते फाल्यां ट्रेन धरता आनी तांच्या गांवांत वता. आतो पतो कांय उरना. सद्याक हांगा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सामकें कॉलेप्स जाल्लें आहा. चोराक भंय ना जाला हें सामकें दिसून येता. फाटल्या दिसांनी जेन्ना पळय चोरयेचे इन्सिडेंट जाल्ले तेन्ना मडगांवच्या आमदारान सांगिल्लें की हांगा एक आउटपोस्ट घालता म्हणून. पूण अजून पर्यंत तो आउटपोस्ट येवूं ना. पूण आयकल्ले भितर थंय आतां 2 पुलीस रावतात स्टेशना लागीं. सो हें बरें आसा. पूण हांव ऑथॉरिटीजा कडेन आनी पुलिसां कडेन एक कळकळीची मागणी करतां की थंय नायट पेट्रोलिंग वाडोवचें आनी तशेंच तिळसाणे कात्रीर थंय बी पेट्रोलिंग वाडोवचें आनी आउटपोस्ट जाता तितले बेगीन हाडचो. एंट्री एक्झिट पॉयंटार चॅकिंग करून कोणी सस्पिशियस दिसल्यार तांकां रोखडेच धरचें. ही म्हजी सरकारा कडेन आनी ऑथॉरिटीजा कडेन मागणी. देव बरें करूं. The voice for coin.